Like, subscribe, and get notified. Eight years have passed since work began on the much-awaited Kurchurem Sports Complex, but the project still lies incomplete, now resembling a ghost house rather than a public sports facility. The iron structures and internal roads within the complex are heavily corroded, and the weekend framework poses a serious risk of collapse. Locals have demanded that authorities either complete the long-pending project or take immediate steps to restore and secure the site before it collapses completely. हांव आसा कुरचड्यार आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान हें जें पळयता तळेशें, हें तळें नासून खंय तरी स्विमींग पुला खातीर सोडलेली जागा आसा. आतां सद्याक हितूंक उदक भरलेलेंच आसा, पूण म्हशी ज्यो आसा ह्यो न्हांवपा खातीर यूज करतात. तशेंच कोणाकूय शॉक आसा नुस्तें धरपाचें जाल्यार हांगा येवन ते गरोवंक शकतात, कारण हितूंक नुस्तीं बी जाल्लें आसा. आतां हांव जी गजाल उलयता हे कुरचड्या वयल्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची. कितलींशींच वर्सां जालीं हो जो प्रोजेक्ट आसा हो अर्दकच्चो आसा. खंय तरी सरकारान एक कॉन्ट्रॅक्टराक हो प्रोजेक्ट दिलो, अर्दकच्चें काम केलें आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर खंय तरी फरार जाला आनी कितलेशेच कोटी हेजेर खर्च केले आनी आतां जे कोटी जे खर्च केले ते खंय तरी उदकांत गेला. सगळी जी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ही सगळी कोसळलेली आसा. तशी सगळे झाडां झुडपां जाल्ले आसा, कुत्री येवन भितर बसता, तशी जिवाणी आनी सगळे जो प्रोजेक्ट आसा हो पूर्णपणे पॅक जावन गेल्लो आसा झाडांनी. इंडोर जे स्टेडियम आसा तेजे हाल कितें जाल्या ते पळयात. हो आतां कसलो तरी टेनीस कोर्ट जावं शकता नाल्यार व्हॉलीबॉल कोर्ट जावं शकता, पूण पळयात तेजे हाल कितें जाल्या ते सगळे झाडांनी भरलेले आहा. आनी वयलें जे लोखण आसा हें पळयात ते सगळें कळमोन गेल्लें आसा, केन्नाय पडोंक शकता. आतां ते बसपाचे सोंपे सिटां पळयात कशीं, आनी हे पळयात स्टोर रुमा जे मटेरियल हाडलेले ते तशेंच हांगा कुसोन वयतात. आतां हे पळयात हो फर्स्ट फ्लोर आसा बिल्डिंगेचो आनी इनकम्प्लीट आसा, पूण हे पळयात सगळे झाडांनी वयर बी भरलेलें, उदक स्टोर जाल्लें आसा, उदक कुसलेलें आसा सारकें. आनी तशेंच हांगा कितलेशे जिवाण्याच्यो काती आहा, जिवाणी आहा, ही सगळी भितर घर करून आसात. तशीच कुत्री जी आसात ती आसात ती म्हणटा स्पेस मेळ म्हणटा ती रावतलीच कुत्री येवन. आनी जे लोखण जे सामान आसा हे सगळे बिल्डिंगेचे ते खंय तरी चोरयेक गेल्ले आसा आनी अजून पर्यंत चोरयेक वसत आसा. This is supposed to be a sports complex of Kurchurem. हांगा एक बरें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जातलो अशी म्हणून लोकांची आशा आशिल्ली, जी एक्चुअली हांगा गरज ना. कारण आमचो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तोच जर तर बरे भशेन रेनोवेट केल्लो जाल्यार सगळ्यो फॅसिलिटीज आनी सगळ्यो सुविधा थंय मेळटा आशिल्ल्यो. पूण हो पयशे खावपाक म्हणा कित्याकूय लागून म्हणा हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स करपाचें एक नाटक केलें आनी हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अर्दकुटो उडयलो. फक्त आमी जे टॅक्स पेयर आसा तांच्यांनी टॅक्स पे करून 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 फक्त हांकां लुटपाचें साधन करून दवरप काय, हो एक क्वेश्चन मार्क येता. सो हांव मागतां की हे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जर तर तुमी करपाचें खरेंच मनान आसा, खरेंच जर तर लोकांक सुविधा दिवपाच्यो बऱ्यो मनान आसा जाल्यार हें जाता तितलें बेगीन करचें. कारण जो दुसरो आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचो ग्रावंड आसा तोय बी रिपेराच्या नांवा अंडर बंद करून दवरला. ताका आनी कितले वर्सां लागतलीं म्हण आमकां खबर ना. सो आज कुडचडेकारांक भुरग्यांक जर तर कितें आपली कला दाखोवपाक, खेळपाक जर तर प्रॅक्टीस करपाक जर तर कितें जर ग्रावंड पळयतलो जाल्यार आज ग्रावंड खंयच ना.